कासरवाडण्या पेडण्या हांगासर टू व्हिलरांच्या भितर अपघात जालो. एक वयताले 22 वर्साचे चेडूं, ते कामाक वताले, ते जाग्यारूच ठार जाले, जाग्यारूच तुका मृत्यू येयलो. आनी दुसरे सायडीक तो चेडो तो येतालो, तो वतालो आसापूर थंय, आनी हे वताले कामांक. सो दोगांच्या भितर अपघात जालो. सो त्या वाटेसून चेडो ओवरटेक करून, मदीं गाडी आसली म्हणून ओवरटेक करून दुसऱ्या सायडीकसून वतालो, आनी हे सायडीकसून चेडूं कामाक वताले, आनी फ्रंटान दोनी सारके एकामेकाचे क्लॅश जावन चेडूं जाग्यारूच ठार जाले. आनी दुसरे सायडीक चेडो आहा तो गंभीरपणी मातसो हें जाला. आतां ताका लागच्या हॉस्पिटलान व्हेला. पळयात, ही गाडी चोडवाची MS07 T1150 आनी ही गाडी GA11J2128.